नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं अक्षता बोडके तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या विक्रमी वायू उत्पादनाची तोखणाय केल्या आनी विकसीत भारताचो संकल्प साध्य करपा खातीर उर्जा क्षेत्रांत आत्मनिर्भरताय म्हत्वाची अशें म्हणलां. हरियाणाचे मुखेलमंत्री नायब सिंग सैनी हांणी राज्यांतल्या सगळ्या पिकांची उण्यांत उण्या आदार दरांत खरेदी करपाची घोशणा केल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन फिजी, न्यूझीलंड आनी तिमोर लेस्टे ह्या 3 राष्ट्रांच्या दौऱ्यार. चालू आशिल्ल्या घडामोडीक लागून विदेश वेव्हार मंत्रालयान भारतीय नागरिकांक फुडले सुचोवणे मेरेन बांगलादेशांत वचचो न्हय असो खर सल्लो दिला. आतां पुराय खबरो. देशांतल्या विक्रमी वायू उत्पादनाची तोखणाय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी केल्या आनी विकसीत भारताचो संकल्प साध्य करपा खातीर उर्जा क्षेत्रांत आत्मनिर्भरताय खूब म्हत्वाची आसा अशें म्हणलां. गॅस उत्पादनाच्या मळार देशान नवो विक्रम साध्य केला अशें पेट्रोलियम मंत्री हरदीप सिंग पुरी हांणी केल्ल्या पोस्टाक जाप दितना तांणी म्हणलें. 2020-21 वर्सा वायूचें उत्पादन 28.7 BCM आशिल्लें आनी 2023-24 वर्सा वाडून 36.43 BCM जालें. केंद्रीय मंत्र्यांनी वांटून घेतिल्ल्या आंकड्या प्रमाण 2026 वर्सा गॅस उत्पादन 45.3 BCM आसतलें असो अदमास काडला. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टान प्रधानमंत्र्यांनी ह्या कामगिरी खातीर देशांतल्या लोकांक परबीं दिल्यात. तांणी गॅस उत्पादनांतलो हो विक्रम आमच्या वचनबद्धतेचो थेट पुरावो आसा अशें म्हणलां. हरियाणाचे मुखेलमंत्री नायब सिंग सैनी हांणी राज्यांतल्या सगळ्या पिकांची उण्यांत उण्या आदार दरान खरेदी करपाची घोशणा केल्या. कुरुक्षेत्रांत भाजपाच्या विजय शंखानंद रॅलीक मार्गदर्शन करतना तांणी राज्य सरकार सध्या MSPचेर 14 पिकां घेता अशें सांगलें. तशेंच राज्य सरकारान 133 कोटी रुपया मोलाचें कालव्याच्या उदका शिंपणावळ शुल्काक अभियाना म्हणून वळखतात तें शुल्क माफ करपाचो निर्णय घेतला अशें तांणी सांगलें. भाजपा सरकारानूय अभियाना पद्दत बंद करपाचो निर्णय घेतला जाचो शेतकारांक वर्साक 54 कोटी रुपयांचो फायदो जातलो अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. तशेंच 2023 वर्सा पयलीं रोहतक, नूह, फतेहबाद आनी सिरसा हांगा सैमीक संकश्टाक लागून पिकांचें लुकसाण जाल्ल्या शेतकारांक सप्तका भितर 137 कोटी रुपयांची प्रलंबीत भरपाय दिवपाची घोशणा मुखेलमंत्री नायब सिंग सैनी हांणी केल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू फिजी, न्यूझीलंड आनी तिमोर लेस्टे ह्या 3 राष्ट्रांच्या दौऱ्यार आसात. आयच्यान 7 ऑगस्ट मेरेन ह्या दौऱ्याच्या पयल्या टप्प्यांत राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू फिजीक भेट दितल्यो. हे भेटेक लागून दोनूय देशां मदल्या इतिहासीक संबंदांक आनीक चालना मेळटली अशें विदेश वेव्हार मंत्रालयान सांगलां. ह्या दौऱ्या वेळार राष्ट्रपती फिजीचे अध्यक्ष कोटोनिवेर आनी प्रधानमंत्री सिटिवेनी राबुका हांचे कडेन द्विपक्षीय बसका घेतल्यो. राष्ट्रपती फिजी संसदेन मार्गदर्शन करून थंयच्या भारतीय प्रवासी लोकां कडेन संवाद सादतल्यो. भारत हो फिजीचो घटमूट उदरगतीचो भागीदार जावन आसा. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आपल्या भोंवडेच्या दुसऱ्या टप्प्यान 8 आनी 9 ऑगस्टाक न्यूझीलंडाक भेट दितल्यो. गव्हर्नर जनरल सिंडी किरो हांचे कडेन द्विपक्षीय बसका घेवन प्रधानमंत्री क्रिस्टोफर लक्सेना हांची भेट घेतली. तशेंच त्या वेलिंग्टनांत आंतरराष्ट्रीय शिक्षण परिशदेन उलोवप करतल्यो आनी ऑकलँडांतल्या भारतीय लोकांक मार्गदर्शन करतल्यो. भोंवडेच्या निमण्या पावण्यार राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 10 ऑगस्टाक तिमोर लेस्टेक भेट दितल्यो आनी राष्ट्रपती जोसेफ रामोस हॉर्टो हांचे कडेन द्विपक्षीय बसका घेतल्यो. तिमोर लेस्टाचे प्रधानमंत्री कायराल शानाना गुशपाओ राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे कडेन संपर्क सादतल्यो. चालू आशिल्ल्या घडामोडीक लागून विदेश वेव्हार मंत्रालयान भारतीय नागरिकांक फुडले सुचोवणे मेरेन बांगलादेशांत वचचो न्हय असो खर सल्लो दिला. मंत्रालयान आपल्या सल्लागारान सध्या बांगलादेशांतल्या सगळ्या भारतीय नागरिकांनी चड जतनाय घेवची आनी तांच्या हालचालींचेर मर्यादा घालची अशें सांगलां. तांकां आपतकालीन फोन नंबरा वरवीं ढाका हांगाच्या भारत उच्चायुक्ता कडेन संपर्क दवरपाक सांगलां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात.
भारता कडेन जोडणी वाडोवपा खातीर नेपाळाचे प्रधानमंत्री के.पी. शर्मा ओली हांणी राष्ट्राचे उदकामार्ग आनी रेल्वे मार्ग विकसीत करपाचो उलो मारला. भौतीक मुळावी बांदावळ आनी येरादारी मंत्रालयाच्या खाला रस्तो खात्याच्या वर्सुकी प्रगती नियाळ बसकेंत श्री ओली हांणी नागरी सेवकांक भारतीय शिमे लागसार आशिल्ल्या हनुमाननगर सावन त्रिवेणी आनी देवघाट मेरेन वाफेची सेवा चलोवपाची येवजण तयार करपाचो निर्देश दिलो. 1970 सावन नेपाळांत स्टिमर सेवा दिवपाक परवानगी दिवपी कायदो अस्तित्वांत आसून लेगीत अशा मुळाव्या साधनसुविधांचो वापर जावंक ना अशें तांणी सांगलें. उदकामार्गांतली येरादारी एक खर्चीक पद्दत आसा हाचेर भर दिवन तांणी देशांत बेगीन वाफेची जहाजां चलोवपाची येवजण तयार करपाक अधिकाऱ्यांक निर्देश दिले. उदकामार्गा वांगडाच तांणी नेपाळाची रेल्वे सेवा वाडोवपाची गरज आसा हाचेर भर दिलो आनी सद्याच्या जनकपूर कुर्था रेल्वे मार्गान 2 रेल्वे मार्ग जोडपाचो उलो मारला. तांणी नेपाळांत उदेंत अस्तंत रेल्वे मार्ग तयार करपाचोय प्रस्ताव मांडलो. हाचो फायदो गुवाहाटी सावन दिल्ली आनी सिलिगुरी ते नेपाळांतल्यान हरिद्वार मेरेन वचपी भारतीय नागरिकांकूय मेळटलो अशें तांणी सांगलें. महाराष्ट्रांत पुणे शारांत आनीक 7 दुयेंती जिका व्हायरस पॉझिटिव्ह मेळ्ळ्यात. हे 7 नव्या दुयेंती मदीं शारांतल्या कात्रज आनी कोंढवा वाठारांतले 5 गुरवार बायलो, एक 18 वर्सांचो तरणाटो आनी एक 40 वर्सांचो दादलो हांचो आस्पाव जाता. जिल्लो भलायकी खात्यान आतां मेरेन पुराय पुणे जिल्ल्यांत 72 जाणांक जिका व्हायरसाची लागण जाल्या अशें सांगलां. जम्मू काश्मीरांत पुंछ जिल्ल्यांतल्या लोरान देगणांतल्या श्री बाबा बुड्ढा अमरनाथाची 10 दिसांची तीर्थयात्रा 7 ऑगस्टाक सुरू जातली आनी 19 ऑगस्टाक सोंपतली. श्री बाबा बुड्ढा अमरनाथ यात्रेचो पयलो गट जम्मूंतल्यान भायर सरतलो आनी भगवती नगरांतल्या यात्री निवासांतल्यान 6 ऑगस्टाक पुंछ जिल्ल्यांतल्यान देवळाक भेट दितलो. भक्तां खातीर सगळी वेवस्था केल्या. यात्रेकरूं खातीर गरजेची सगळी वेवस्था तातूंत लंगर, नितळसाण, तंबू, मंदीर संकुलान निचरो, रावपाची सुवात, वाहन पार्किंग, नितळसाण, वैजकी सुविधा, उदक पुरवण आनी हेर वेगवेगळी वेवस्था तीर्थयात्रा जाग्यार आसात. देवळा भितर चालू आशिल्लें बांदकाम पुराय जावचे, सगळ्या बांयची योग्य नितळसाण करपासयत देवळाची नितळसाण सांबाळची आनी देवळा भोंवतणी उजवाडाची योग्य वेवस्था करपाक संबंदीत खात्यांक उपायुक्त पुंछ यासीन चौधरी हांणी निर्देश दिले. लोरान देगणांत बाबा बुड्ढा अमरनाथ हो शिमेवयल्या पुंछ जिल्ल्यांत आसून तो जम्मू सावन 290 किलोमीटर आसा. सांगण्या प्रमाण काश्मीरांतल्या अनंतनागांत बाबा अमरनाथाची यात्रा बाबा बुड्ढा अमरनाथाक भेट दिनासतना अपूर्ण आसा अशी मान्यताय. लोकसभेन आज भलायकी आनी कुटुंब कल्याण मंत्रालयाच्या 2024-25 वर्सा खातीर अनुदानाच्या मागण्यांचेर आनीकूय चर्चा जातली. तशेंच गोंय राज्य विधानसभा मतदारसंघ अनुसूचित जमाती प्रतिनिधित्व पुनर्रचना विधेयक 2024 सभाघरांत मांडपाची शक्यताय आसा. तेल क्षेत्र नियमन आनी उदरगत दुरुस्ती विधेयक 2024 राज्यसभेन मांडटले. तशेंच कृषी मंत्रालयाच्या कामाचेर सभाघरांत चर्चा जातली. संरक्षण मुखेल जनरल अनिल चौहान आयज नवी दिल्लीत एपेक्स लेव्हल ट्राय सर्व्हिस फायनान्शियल कॉन्फरन्साचे अध्यक्षपद सांबाळटले. सशस्त्र दळांच्या अर्थीक प्रस्नांत एकचार आनी समन्वय वाडोवपाचो हेतू हे परिशदेंत संरक्षण मंत्रालय, संरक्षण महानियंत्रक आनी हेरां मदल्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांचो वांटो आसतलो. हे परिशदेंत समन्वय संकलीत संरक्षण कर्मचाऱ्यांच्या मुखेल कार्यालयान केला. भारतीय हवामान खात्यान आयज नागालँड, मणिपूर, मिझोराम, त्रिपुरा, अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम हांगा पावसाचे घोगे पडपाचो अदमास काडला. कोंकण, गोंय, मध्य महाराष्ट्र, अस्तंत, राजस्थान आनी उदेंत उत्तर प्रदेशांत 2 दिसांनी हलको ते मध्यम पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच ह्या सप्तकांत पंजाब, हरियाणा, चंदीगड आनी दिल्लींत एकसुरो ते शिपडून पडपी पावसाचो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 6 आनी 7 ऑगस्टाक उत्तराखंडातूय उटंगराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें भारतीय हवामान खात्यान सांगलां. उदेंत भारतांत गडगड आनी वीज पडपा सयत हलको पावस पडपाची शक्यताय आसा. ह्या म्हयन्याच्या 7 ते 9 तारखे मेरेन अरुणाचल प्रदेशांत एकसुरे सुवातेर पावस पडपाचो शक्यताय आसा. खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट आयच्यो मुखेल खबरो.
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी देशांतल्या विक्रमी वायू उत्पादनाची तोखणाय केल्या आनी विकसीत भारताचो संकल्प साध्य करपा खातीर उर्जा क्षेत्रांत आत्मनिर्भरताय म्हत्वाची अशें म्हणलां. हरियाणाचे मुखेलमंत्री नायब सिंग सैनी हांणी राज्यांतल्या सगळ्या पिकांची उण्यांत उण्या आधार दरान खरेदी करपाची घोशणा केल्या. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आयज सावन फिजी, न्यूझीलंड आनी तिमोर लेस्टे ह्या 3 राष्ट्रांच्या दौऱ्यार. चालू आशिल्ल्या घडामोडींक लागून विदेश वेव्हार मंत्रालयान भारतीय नागरिकांक फुडले सुचोवणे मेरेन बांगलादेशांत वचचे न्हय असो सल्लो दिला. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.